नमस्कार आणि येऊकार तुमका सगळ्यांक गावकार ह्या प्रवासांचो. प्रवास सुरू झालो मांद्र्या मतदारसंघात, पावलो म्हापशा आणि आता जो लास्ट कॉन्स्टिट्युएंसी आमची जी उरल्या ती म्हळ्यार शिरोड्या मतदारसंघ. तर चला चढ वेळ करनासतना या आम्ही स्ट्रेट आणि पळोवया शिरोड्या मतदारसंघाचो पल्स. गावकारचो प्रवास आता पावता निरंकार गवळावाड आणि माझ्या वांगडा असा एक मनीस, तुम्ही नाव सांगा तुमचे. माझे नाव मंगेश हिलकार. ओके मंगेश बाब, म्हाका एक सांगा, तुम्ही आता इतकी वर्षा या गावांत रावता, तुमका दिसता गावाची प्रगती झाले? खूप झाले, सुभाष येल्या झाले हांगा. ओके सुभाष येल्याक झाल्या. ओके सुभाष शिरोडकर, म्हाका एक सांगा, लास्ट टू लास्ट इलेक्शन हांगासर महादेव नायक बीजेपीच्या हितूंतल्यान आसले, मागीर आता परत सुभाष शिरोडकर झाले, आणि आता परत कंटेस्ट जाता इलेक्शनाचो, तो महादेव नायक काँग्रेसीन असा, सुभाष शिरोडकर बीजेपीन असा. हे जे नवे समीकरण जे तुम्ही पळयता पळय, ते तुम्ही कसे तुम्ही किरे लोन दिसता याच्या बद्दल? आमका दिसता की सुभाष आयल्यारच परते हांग किरे जातले, नाल्या जावंक शकना. ओके असे किरे विकास जो असा, जो सुभाष शिरोडकरान फाटले इतकी वर्षा हांगासर ह्या तुमच्या ह्या वाठारान जे केल्या प्रोजेक्ट्स, हे रस्ते पळय आशिल्ले ते आमगे खडबडीत आशिल्ले, तर सुभाष येवन हे रस्ते कंप्लीट झाले. आनी फुडें कितें दिसता, अशें कितें जावचें गांवांत तुमच्या? जाय जावचेंशें जाय दिसता, पूण आमकां दिवपी कोण आसा? आं आमी सुभाष येयल्यार सुभाषा कडेन वचोन मागोंक शकता. दिपक धवळीकार सुद्दां हांगासर कॉन्टेस्ट करता MGP चो, मागीर सुभाष शिरोडकर बाबा आसाच, प्लस महादेव नायक आसा. दिपक धवळीकार फाटल्या ते इतको तेप कॅम्पेन करता, तुमकां फील येता असा प्रभाव जाला मतदारसंघाचेर दिसता? आम कोणा बद्दल? दिपक धवळीकार आतां इतके फाटले कितकेशे म्हयने ते कॅम्पेन करता, परत आमकां दिपकाचें कांयच आजून हें गावना, फक्त गावलें तें आमकां शिरोडकराचें. शिरोडकराचे रान्नी कडेन सुद्दां वचोन आमी उलोवंक शकता. निवडणुकी सामको हो शिंव येतलो असो दिसता. शिंव म्हटल्यार आमचो MGP चो दिपक धवळीकर. दिपक धवळीकर येता. अशें कित्याक दिसता तुका? फाटली इतकी वर्सां काँग्रेस आसली, आतां BJP आसली, तेंच्यांनी फुटाफुट कित्याक मरे, आनी त्या पयशान जोडपाक शिकल्या कोटल्यांनी, समजा कोठ्यांनी, त्या बदलान तेंची उमेदवार कोणूच तेंकां मत मारूंक शकना. हांगासर करता आमकां भुरग्यांक बरें दिसता, हांगासर भुरगो खंय कामां लागचो तशें ते चिंतिना. ते जोडटा आपले संवसाराच्यान पोटाचे पोटाचे सामके सामके आपले हेचे वर्सभर, आतां 36 वर्स जालें तेका सुभाष शिरोडकरान काम म्हणटा कांय गेला. निरंकालच्याच वाठारान आमी गांवकारचो हो प्रवास करता, आनी म्हज्या वांगडा आसा एक यूथ, एक तरणाटो. म्हाका सांग तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव राहुल उडानसिंह, हांव हांगा निरंकाल मणकटमळा थंय रावतां. ओके राहुल बाब, म्हाका एक सांग, सद्या शिरोड्या मतदारसंघ पोटनिवडणूक आसा, कित्याक जाता ती सगळ्यांक खबर आसा, स्पेशल सांगपाची गरज ना. हें प्रेस्टीज इशू जाला सद्या सरकाराकूच, त्या इलेक्शनाचेर आनी तूं एक घटक ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीचो, तूं हें इलेक्शन एज अ यूथ पर्स्पेक्टीव कशें पळयता? सांगपा म्हटल्यार हांगा इलेक्शन फक्त जालां कितें, सगळे कँडिडेट येता येता आनी म्हणटा आमी तुमकां जॉब लायता म्हणटा, डॅवलपमेंट करता म्हणटा. म्हाजे हिसपाक न्ही जॉब पयलीं लावपाक जाय हांगा, कित्याक डॅवलपमेंट डॅवलप. आतां सपोज तुमी रोड केले, रोडाचेर वचपाक कोणा कडेन तरी बायक आसपाक जाय, एटलिस्ट ती बायक घेवपाक कॅपेसिटीच ना हांगा, कित्याक जॉब ना. सो जॉब नासलेल्या कारणान रस्ते बिस्ते करून डॅवलपमेंट जाता, पूण इतलो बी पयली प्रायोरिटी कोणाक जॉब दिवपाक जाय न्ही, सो ते जॉब इम्पॉर्टंट आसा. आनी येयले गेले हांगासर कितले आसूं कँडिडेट, सगळे कँडिडेट म्हणटा आमी जॉब लायतले म्हणटा, पूण ह्या 3 वर्सां भितर कितले जॉब लायतले हांव नकळो, निरंकालाक तरी. बरें, आनी एक गजाल म्हणटा आमी जॉबचो जेन्ना इशू, म्हाका खरेंच आवडलें की तुवें म्हणूंक ना खंयच की ती सरकारी जॉब मेळचो म्हणून. यू सेड जॉब्स वीच आय कन्सिडर प्रायवेट एज वेल एज गव्हर्मेंट. प्रायवेट सॅक्टराचे जेन्ना आमी उलयता, गव्हर्मेंटाचे उलयात नाका. बेथोडा सारको इंडस्ट्रियल इस्टेट तुमच्या कडेन आसा, गोंयान वेगवेगळे इंडस्ट्रियल इस्टेट्स आसा, इतको लागीं इंडस्ट्रियल इस्टेट तुमकां आसून सुद्दां ताजो फायदो जावंक ना अशें दिसता तुका, एस्पेशली तुमच्या ह्या वाठारांतल्या युथसान? हय हांगा एक्चुली कितें आसा, पंचायत आमच्या पंचायती अंडर कितलेशेच आतां कंपनी आसा, ह्यो त्यो कंपनी आमचे आतां भुरगे आसा, कितें ITI केल्ले आसा, शिकलेले ग्रॅज्युएट आसा, MCOM, MBA कोण कोण कितें कितें केल्लें आसा, पूण तेंकां जाय जाय तसो जॉब
गव्हर्मेंट मेळटलो अशें ना न्ही. सो डिग्री कोण कोण आसा, डिग्री होल्डर आसा, कितें आय टी आय बी केल्यार तांकां गव्हर्मेंट मेळटा अशें ना. सो हांव म्हणटा कितें, हांगा बेतोडा इंडस्ट्रियल लावपाक जाय कामाक. लायल्यार थंय कन्फर्म करपाक जाय, लायल्यार कॉन्ट्रेक्टाचेर लायता, थोडे दीस काम केल्यार तेंगेले तेंगे टेन्युअर सोंपलो तांकां ब्रेक दिता. सो ते तशें जावपाक जायना. इतली इंडस्ट्री आसून सुद्दां भायल्यांक हांगा हाडून इंडस्ट्रीन घालता, आनी ते बी कशे दिसोड्याचेर कॉन्ट्रेक्टाचेर करता आनी ते चल्ले मागीर. आनी एक्चुली हांगासरले भुरगे अशेच बेकार आसता. ओके, लास्ट जर तुका विचारत की तुजे एज अ यूथ ह्या मतदारसंघाक आनी मोर इम्पॉर्टंटली ह्या स्टेटी खातीर कितें सांगणें आसतलें? हे जे सगळे रावले पळय इलेक्शनाक, तांकां कितें सांगणें आसतलें? आतां एक्चुली हांव स्टेटीचें मागीर उलयतां, निरंकाचेच पयलीं उलयतां. कित्याक निरंकालान रोड आसा, लायट सुद्दां आतां हालीं जाल्या, पयलीं कांयच नासतालें. लायट आसा ती सुद्दां सारकी ना. घरा कडेन ल्हान ल्हान भुरगे, वर्साचे एक वर्साचे स म्हयन्याचे भुरगे आसा, तांकां सारके ऐन टायमार न्हिदपा टायमार लायट वयता, ते उठ्ठा, त्रास जाता, रातचे तशेंच जाता. इवन आतां आमगे बालवाडी आसा, हांगा बालवाडीची तुमी दुर्दशा पळयत न्ही, सामकी मोडपा पावल्या. आनी तितूंकूच ती चलता, फाल सगळ्या टप करून मोडली जाल्यार भुरगे आसतले भितर शिकता आसतना इन्सिडंट जावपाक शकता. सो हांव म्हणटा ते कितें बालवाडीचें कितें तरी करचें. रस्ते ओके, रस्ते लायट्स ओके, पूण लायट आसा, सगळ्या एल ई डी घातल्या, पूण ऐन टायमार वयता, ज्या टायमार गरज आसा तेन्ना वयता. आनी तिसरी गजाल, आमी आतां बेतोडेच्यान हांगा पर्यंत येता निरंकाला, हांगा डेली डेली न चुकता गवरेडे मेळटा. सो ते गवरेडे कितें तरी करचे, हांव तें म्हणटा, कितें तरी करचें की अशें की ते गवरेडे एटलिस्ट एटॅक करपा जायना. अशें एटॅक करून आतां पयर गुळयली सुद्दां एटॅक करून एकटी बायल मेली. सो तशें कितें जावचें पयलीं कितें तरी करपाक जाय. आनी म्हाका 100% खबर आसा कोण कांय करपा ना. जो पर्यंत इन्सिडंट जायना तो पर्यंत कांय करपा ना. इन्सिडंट जातकीर कोण तरी मरपाक जाय तेन्ना. तुम्ही शिरोड्यान पडटा न्हू वोटींग तुमकां? ओके, तुमकां आतां सगळे तुमचे जाले प्रॉब्लेम्स कितें कितें आसले? आनी आतां ते आतां इलेक्शनाक जे रावल्या पळय ते तुमच्या कडेन हांगासर येवन गेले सगळे जाण? कोण कोण रावल्या पळय इलेक्शनाक ते येवन गेले? तुमकां आतां खबर आसा कोण कोण रावला थंय इलेक्शनाक? कांयच खबर ना. गांवकारांची भोंवडी पावल्या आतां दत्तगड, आनी आमच्या वांगडा आसा दुर्गाप्रसाद वैद्य, जे हांगासरले पंच आसा. जाणून घेवया तांच्या कडच्यान की ऍक्च्युअल इलेक्शन पल्स कितें आसा ती. सर, म्हाका एक सांगा, तुमी ह्या वाठारांत रावता, तुमी हे इलेक्शन पळयता, तुमी ऍक्टिव्हली पार्टिसिपेट जाता, ह्या एका कितें दिसता ह्या इलेक्शनाचेर? मेन म्हटल्यार हो इलेक्शन ऑल ऑफ अ सडन जाता, तेजें कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसा. वॉट वूड यू लायक टू से अबावट दिस? ना, हें जें इलेक्शन आसा हें संमिश्र जातलें हे फावटी. आनी जो एक हें आसा वेव कितें आसा तो खंयच्यान वचत कितें वचत तें सांगपाक येना. सायलंट वोटूय बी हांगासर भरपूर इफेक्ट करतले अशें म्हाका दिसता. ओके, बरेंच. हांव एक्चुली इल्युजन घेवन येयल्लो की सिन्स काँग्रेस ह्या मतदारसंघान सपोर्ट्स एम जी पी, आनी मागीर तेंचे ते लोकसभेक वेगळे टायप आसा. सो सिन्स काँग्रेस हॅज डिक्लेर्ड देयर सपोर्ट, दे आर कॅम्पेनिंग टुगेदर ऑन वन प्लॅटफॉर्म, तेन्ना म्हाका दिसलें की महादेव नायक जो काँग्रेसीन आतां आसा, खूब कॅल्क्युलेशन मातशें चेंज जाल्या, ही वुडंट बी इन द फायट. बट जेन्ना हांव आतां तुमी म्हटलें की तीग जाणां भितर फायट जातले, हांव जेन्ना हांगासर मतदारसंघान भोंवलो तेन्ना म्हाका खूब जाणांनी म्हटलें की महादेव नायक इज ऑल्सो वन ऑफ द कंटेंडर. कितें अशें इज दॅट फॅक्टर दॅट यू नो इज क्लियर चित्र येना हांगासर? ना, क्लियर चित्र येवपाक भयंकर मुश्कील आसा. कित्याक महादेव नायक जरी काँग्रेसीन आसलो तरी ज्या प्रमाण सुभाष शिरोडकराची काँग्रेसीची मतां काँग्रेसी वांगडाच म्हणजे म्हादेव वांगडा वयतली, त्याच प्रमाण म्हादेवाची जी काही मतां आशिल्ली ती म्हादेव वांगडा आसपाक शकता. सो एम जी पी हो एक चॉईस आसा लोकां खातीर वेगळो, म्हणजे तो विचार करीत जाल्यार लोक चॉईस म्हणून पळोवपाक शकता.
पण एकंदर जर सगळं जर आज पर्यंत जो जर हे पहिलं आजच्या डेटीक जर पहिलं जाल्यार आम्ही एक्झॅक्ट सांगपाक शकना की किती जायत म्हणून हो रिझल्ट असा हो आमकां 23 तारखे पर्यंत वाट 23 मे पर्यंत वाट पळोवचंच पडटलें. 23 तारखेक 23 एप्रील पोलिंग जाता, 23 मेक हांगासर रिझल्ट येतलो. आनी एक सर इंटरेस्टींग गजाल पळयता, आतां तुमी सिन्स राजकारणान आसा, एक हाय प्रोफायल सीट जाला हें की म्हाका दिसता एन्टायर कॅडर एस्पेशली ऑफ BJP इज कॅम्पेनिंग अक्रॉस, म्हणजे आमी जेन्ना आमी भोंवता तेन्ना आमकां दिसता सरकार म्हज्या हिशोबान स्टेबल उरतलें. सरकाराक कितें फरक पड असो दिसना म्हाका, कारण वयर जे आसा ते मोस्टली मोदी सरकारांतले असो हवा आसा. सो मोदी सरकार वयर आसत जाल्यार हांगासर हांगा ह्या सरकाराक भंयच ना. आनी अशें कितें विशय आसा जे म्हाका दिसता तुमकां एक जनरली विचारीत हांव की हे विशय म्हाका दिसता ह्या मतदार ह्या कॅम्पेनाक किंवां ह्या इलेक्शनाक येवपाक जाय, एटलिस्ट फुडें ते टेक केअर जावपाक जाय. तुमचे हांगासरले वाठारांतले विशय आसा ते हांगासरल्या वाठारांतले विशय म्हळ्यार मॅक्झिमम जे कितें आसा ही कामां आमची हांगासर जाल्लीं आसा. जेन्ना म्हादेवनायक काँग्रेसींतली BJP आशिल्लो तेन्ना कामां केल्यात. पूण आतां आमकां मेन हांगासर सगळ्यांत प्रॉब्लेम्स आसा तो उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. आनी तो उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर आमकां एक टाकयेची गरज आसा. आणि त्या शिवाय इतर जी कामां आसा, म्हणजे थोडीशी गटर बांधपाक जाय किंवा हांगासर जे क्लिनलीनेस जाय ताजे विशयी हांगा अवेअरनेस जाय. कित्याक हांगासर बायलांनी लोक म्हणजे दुसऱ्या बायलां म्हणजे तशें बायलां समजुची लोकांनी ते जे बाय आपले बेळगांव कर्नाटकाचे लोक हांगा स्थायीक जाल्ले आसा, ते आतां आमचेच जाल्ले आसा. पूण त्या लागून तांकां ती थंयची संवय आनी हांगची संवय फरक पडलेलो आसा. सो ताका लागून ती मातशी तांकां अवेअरनेस जाय पडटलो. आनी मेन आमकां आसा समस्या आसा ती उदकाची, ती आतां येणाऱ्या जो कोण निवडून येतलो त्या आमदारान ती करून दिवची. इतली म्हाजी गांवकाराच्या ह्या प्रवासान आमी पावला बोरी गांवान आणि आमच्या वांगडा असा काय हांगासर ग्रामस्थ. म्हाका सांगा तुमचे नाव किरें? प्रेमानंद चंद्रकांत नायक. ओके प्रेमानंद बाब, तुम्ही ह्या वाठारान रावता, आता मतदारसंघ तुमचो शिरोडा मतदारसंघ परत इलेक्शनाक वयता, बायपोल जाता, ह्या इलेक्शना कडेन आणि तुमच्या ह्या मतदारसंघा कडेन तुम्ही कसे पळयता एस्पेशली तुमचो वाठार? सर पळय, आमी आतां इतले वर्सां पळयतात सुभाष शिरोडकर आले, आमी आमच्या सायडी आमी ताज्या सायडीन आशिल्ले पयलुच्यान. 20 वर्सां हांवें स्वता ताज्या फुड्यान काम केल्लें, म्हाजी काय उदरगत कांय जाल्ली ना. 20 वर्सां आमी ताज्या फाटल्यान रावन कांयच फायदो जालो ना. एक्चुली आमच्या घरदाराक सुद्दां केन्नाच हॅल्प केलें ना तेणें, आनी हांगा वाठारान जर ताणें कांयच काम केल्लेंच ना, कोणाक कांय दिसत ना, तो आपलो सगळो स्वार्थ सोदता सगळे वटेन. आतां तो पळय, आतां ताणें आमचे 1.5 वर्सांनी इलेक्शन परतें घातलें आमचें, हें करपाक नाका आशिल्लें ताका. एक्चुली जो जे BJP तो गेलो पळय न्हू, तितून ताका वचपाक रायटूच ना. ताका कोणें ओडलो त्या मनशां सुद्दां खबर ना. बाबा ताणें हे शिरोड्यान जावं आमगेले BJP तो येयल्लो पळय, ताणें BJP मनशांक कितले त्रास केले ते. आजून लोक आसा त्रास जाल्ले मनीस, BJP आजून त्रास जाल्ले आसा लोक. ताका लागून आमकां तो BJP नाका आशिल्लो, पूण तो BJP भितर सरलो. कारण कितें ताजें, तो फक्त आपलो स्वार्थ करपाक लागून भितर सरलो. जे पयशे मेळ्ळे ते हांवें ताजे बद्दल उलयना, पूण तो आपले पोटा लागून जे आपले पळय इनवायरमेंट हांव जे जे पळय ताजे कडेन ताणें कितें घेतलेलें आहा तें करपाक लागून तो फुडें सरला. काँग्रेसी रावन ताचो कांय फायदो नाशिल्लो, तें पळयलें ताणें. BJP कितें जालो, म्हादेवा उडोवपाक खंयच्यांनी जर ताका प्रयत्न आशिल्लो ताजो, तो उडयलो की आपल्या भितर चान्स पडटलो. आनी आपल्या सगळें जें कितें आपणें घेतलां कितें केलें पळय न्हू, तें बरे भशेन आपल्याक बरे भशेन खावपाक मेळटलें अशें ते अर्थान तो भितर सरला. एक्चुली आतां तो कितें म्हणटा, ढवळीकर बंधू हे हांगसरले न्ही म्हणून. ढवळीकर बंधू हे आमचे हाक्याचे मनीस, कारण पयलू ढवळे हे शिरोडा मतदारसंघाकच आशिल्ले, मागीर ते चेंज जावं, पूण ते ढवळीकर बंधू आमगे हाक्याचे मनीस. शिरोडकर न्ही, शिरोडकर हे सालसेटी पडटा, सालसेटीचे तेंचे कूळ सालसेटीन पडटा, ते सालसेटीचे ते आमचे हितून पडना. तें स्वता आपले पांया कडेन पळोवचे आनी दुसऱ्याचे नदर मारची, कळ्ळें न्ही, दुसऱ्याचे नदर मारची, पयलू स्वता कडेन पळोवचें. आनी तो लोकां पळय दिशाभूल करता आनी आपूण येतलोच म्हणटा, गांव गांवांनी पयशां धुमाकूळ घालता, रात दीस वचून पयशे लोकां दारांक आपोवन व्हरप, तांकां पयशे दिवप,
आणि त्यांना नाका झाले व्यवहारात गुंतवप, लोकांचे सगळ्यांचे हे करून घालप, हे बरोबर न्ही। हांव म्हणटा तूं निवडून येवपा जाल्यार खुशालकेन निवडून येव, तो खुशालकेन निवडून येवंक शकना, कारण लोकांक तो कोणा आवडना। आणि तेजी जी राजकारणां पळय तेगेले आतां फाटली 10 वर्सां पळय तेणें केल्या, 10 वर्सां तेका वडयलोच लोकांनी, कित्याक वडयलो, आं कित्याक वडयलो 10 वर्सां लोकांनी तेका, तेगेले वेव्हार बरोबर ना, लोकांक आवडना तेजलो, आवडना तेगे राजकारण लोकांक आवडच ना, म्हणून तेका लोकांनी वडयलें न्हू। तो बाय चान्स बाय फोर्स पयशां फोर्साचेर तो येवपाक सोदता। तर म्हाका दिसता अशें धवळेकर बंधू शिरोड्यान येवन जायते बरें करतले, आनी आमी एक मुठीन तर ताका जर वोटींग दिली जायत तो 1000 मुठीन आमगेलें काम करतलो अशें म्हाका दिसता। आनी आमचो गांवचो हो विकास भरपूर जातलो, आनी तो धवळेकर बंधू हे शिरोडा मतदारसंघाचे चांद केले बगर रावचे ना अशें आमकां दिसता। आयज जप करून हे हो हांगासर गेला तो थंयसर गेला, महादेव नायक जो आतां कॉन्टेस्ट करता पळय काँग्रेसी खातीर, ते तुमी कशें पळयतात? म्हादेव नायक जाल्यार कितें जालें, म्हादेव नायक मनीस बरो एकदम, पूण तेगेले तें वागणें एकदम बरोबर नाशिल्लें, त्या जाल्यार लोक तेजेर विटले सांगपाचें म्हणल्यार। त्या खातीर तुमकां आतां दिसता की चेंज हो जाय, म्हणजे सुभाष शिरोडकरूय नाका आनी तुमचो म्हादेव नायकूय नाका, दोगूय नाका। आमी हे टायम कितें केलां लोकांनी सगळ्यांनी एक चेंज करपाक पळयता, हांकां पळोवन आमकां बेजार येयलो दोगांक, हेंचे कडेन दोगां कडेन कांयच उदरगत जायना। की आयज खूब जाण म्हणटा की ना आमी बीजेपी कडेन नाराज आसले, पण आयज MGPन एक असो ऑप्शन दिला आपल्याक की तू आपल्याक निवडून हाड, हांगासर सत्ता चेंज जाता। आणि ॲक्च्युअल गव्हर्नमेंट चेंज जावपाचे कॅल्क्युलेशन जर असं जाल्यार म्हाका शिरोडांतल्यान ती सुरवात जातली अशें म्हाका तरी दिसता। कितें म्हणटा आतां आमी त्या पयलीं शिरोडकरा बरोबर भोंवपी वर्सां आमी 30 वर्सां काडलीं, तेन्ना भोंवना म्हणल्यार तेंकां आमचें एक कसलें काम घेवन गेले, तें काम जें जालें ना, तेका लागून आमी गेल्ले एका इलेक्शनाचे आमी भायर सरले, ते बरोबर ना। आतां एक एक आतां हे दोगी जाण म्हणटा भंडारी समाजाचे म्हणटा न्हू, दोगी जाण भंडारी समाजाचे, आतां हो भायल्या हाडून जर पळय न्हू, ते भायले भायले म्हणटा तो कितें करतलो कळटलें, ती मिरची जी खाले शिवाय कळना, तीक लागता काय ती हें ती खातरी कळटलें न्हू, ताका लागून आतां सगळें आमी दिपक ढवळेकराक सपोर्ट करपाक सोदता। फाल्यां सकाळी जरी तुमी निवडून हाडलो MGP, फाल्यां वयतलो तो BJP वतलो काय काँग्रेसीन वयतलो, हितूर तरी तुमचो सी आसतलो, कित्याक आयज तुमी म्हणटा सुभाष शिरोडकरान आमकां तेन्ना विचारलेले, आतां आपल्याक विचारूंक ना जेन्ना शिफ्ट करतलो तेन्ना, हे तुम्ही कसे टॅकल करतले कार्यकर्ते, त्याचे सच्चे कार्यकर्त्याचे काम करता हंगा? गोवा गव्हर्नमेंट जो आसा पळय न्हू, तो BJP उरचे ना मुखार, तो खाली पडटलो, सकयल पडटलोच, कारण तेंचे कडेन न्याय हो तेणी कांय दवरिल्लो ना, न्याय तेंचे कडेन नाच सद्या तरी। आनी जे पळय CM जो गांव गांवां भोंवता पळय न्हू, ताका हे गांव गांव भोंवपाक अधिकार ना, तेणें व्हडली मिटींगे अटेंड करच्यो, घर घरां भोंवचें, वो तेगे साखळे मतदारसंघ न्ही। तेणें आनी फालतां काणी लोक आमगेले चाळवले आनी कितेंय केलें जाल्यार तेणें एकल्यान हांगा भोंवपाक जायना गांव गांवांनी। हे भोंवता ते सुभाष शिरोडकरा लागून भोंवनाक, हे तेजी पार्टी लागून भोंवताक, तेंकां लागून हे सगळे हांगा भोंवताक, तेंकां खबर आहा आमी सगळे तेणी हांगा भोंवची न्हू, खरें हे तेंगे आपणाली आपणाली पद सांबाळपाक भोंवता, हे सगळे हांगा भोंवता तितले, तेंची नांव घेयना। सुदीन देवळेकर, दिपक देवळी, हे गरगरिबाचे काम करपाक येयले आहा हांगा, म्हणून शिरोड्या आमी तेंकां उबो केला दिपक देवळेकरा एका, इतलेंच म्हागे आनी भाशेन चड ना। पार्टी तुमी चेंज करून पळयले, आतां पार्टी सोडा कँडिडेट्सांनीच आपल्या पार्टी चेंज करून पळयल्यो, ती म्हणून तरी विकास जाता काय पळोवया, तुका दिसता विकास जाला जावंक ना आनी कित्याक जावंक ना? एक्चुली आमी जाल्ले पळयता, आमी ग्रावंडाचो एक इश्यू आमच्या गांवांत आसा पळोवंक गेल्यार सामको, 1972च्यान हो ग्रावंडाचो इश्यू हांगा चलता, आनी हे खास करून शिरोडा मतदारसंघा शिरोडकर हेणी गेली 25 ते 27 वर्सां हांगा शासन चलयलें, कितले तेडे पोर्टफोलियो येवन गेले, तेजे नंतर 10 वर्सां म्हादेव नायकान चलयलें, बोरी गांव म्हणून आमी तर चिंतीत, आमकां आजून ग्रावंड कंप्लीट जाल्लो ना। 1972च्यान हो ग्रावंडाचें काम हेतू वयर चालू आशिल्लें, आयज बसून म्हाका दिसता कितलेशे दोगांनी नाल्ल फोडले, पूण ग्रावंड कंप्लीट जालें ना। पूण तेच आमी काशीमठ येत सायडी शेजरा तर पळयत, तेणी तो ग्रावंड अवघ्या म्हाका दिसता 2 वर्सां कितें कंप्लीट केला, आनी सांजचे आमी अशेंच पणजेच्यान वयता, कोण फर्मा कडेन वयता धर, आनी तो नजारा पळय तर सांजचो वॉकिंग ट्रॅकाचेर, इतल्यो ते लोक तेजो फायदो घेता, आमकांय खंय तर दिसता आनी आमच्या दोळ्याचे दुखभुसी येता, आमच्या गांवां हें अशें जावपाक जाय आशिल्लें पूण तें जावना, हेजे कारणान हेजो कोण दोशी हें आमकांय सोदून काडपाक जाय। शेवटी कितें आसा, हें कितें करता, उदरगत जावन म्हणून हे पक्षांतल्यान त्या पक्षा वयता, त्या पक्षांतल्या वयता, म्हणजे बाटली एकच लेबल चेंज कर, म्हणजे तें जावंक शकना, लोकांक तो टेस्ट खबर आसा भितरलो सगळो भितरल्यान, म्हणून आमकां कितें एक सुंदर
बाटली जाय आनी सुंदर लेबल जायो, जेणे करून आमचो गांवचो सगळो विकास जातलो. आयज गांवांत खरी समज ह्या ग्रावंडाचो एक जालो. दुसरो म्हणल्यार कचऱ्याचो एक प्रॉब्लम आहा. आमकां खरो एक मिनी कचरो प्लांट हांगा जावपाक जाय आशिल्लो. डोर टू डोर कलेक्शन कचऱ्याची जावपाक जाय. आतां पळयत जाल्यार आमकां हे हेजेर कोण हे दोळे उजळून पळयना. हे एकदां येता होच म्हयनो हांगा शो करता, मागीर हांचो आवाज बसून आसना. हांव म्हणटा तुमी हो म्हयनो पळय जो शो करता डेली तुमगे एक कार्यकर्त्यांक बेश्टे खुश दवरता. हो म्हयनो पांचूय वर्सां तशेंच कंटिन्यू खूश दवरा, आमी हॅप्पी. पूण तुमचे कडेन कितें करता, तुमी आतां निवडून म्हणून येता, निवडून येयलो म्हणटरीत ओके आतां पळय 23 मे रिजल्ट, मागीर त्या नंतर तुका कितें मागल्या पसून मेळपाक ना. मेळ्या पसून शेनवार मंगळार कोणाक ज्योती बसून जोरोन वयता कितें वयतात, पूण जें मेळपा तें मेळना. ताका लागून आमी इतलीं वर्सां हांकां दिल्लीं आसा आनी आमकां दिसतात हे एका कार्यकाळांत म्हाका दिसता 2 ते 3 वर्सां उरल्या तीं आमी हांकां दिवन आमी टेस्ट करून पळयताले बाबा हेंचे कडेन जाता काय ना तें. मागीर आमचे कडेन आसा कितें करपाचें तें. गांवकार जो प्रवास पावता आता चिकनगाळ हांगासर, आमी अजून शिरोड्या मतदारसंघान आसा आनी आमच्या वांगडा आसा हेमंत सामंत बाब. सर म्हाका एक सांगा, हे जी निवडणूक जाता आता पोटनिवडणूक शिरोड्या मतदारसंघाची, ह्या निवडणुकी कडेन तुम्ही कशें पळयता? ही पोटनिवडणूक म्हणजे एक्च्युली ही लादलेली आमचेर निवडणूक आसा जी आमी एक्सपेक्ट करिनाशिल्ले. कारण 2007 आमच्या शिरोडकराक काँग्रेसीन तिकीट दिली तेन्ना ताजी डिफीट जाली. 2012 परत तिकीट दिली, परत ताजी डिफीट जाली. आनी इतलें आसून सुद्दां काँग्रेस पार्टीन ताजेर विश्वास दवरलो आनी 2017 परत एकदां ताका तिकीट दिली. एक्चुअली ही 2 फावटी डिफीट जाता ताका खंयचीच पार्टी लागीं धरिना, पूण काँग्रेस पार्टीन ताका तिकीट दिली. आनी आमच्या कार्यकर्त्याच्या बळार आनी सगळे जे काँग्रेसचे लिडर आसात गोंयचे तांचे बळार आमी ताका तिसऱ्या फावटी ताका विनेबिलिटी दिली. टोटल 6 फावटी तो निवडून आयलो हांगा शिरोडा मतदारसंघांतल्यान. आनी आतां जर मागीर लास्टाक पळयत जाल्यार आमच्या सगळ्यांचो विश्वासघात केलो. 16 ऑक्टोबर 2018 दिसा ताणें आपलो विश्वासघात केलो हांगा शिरोडा मतदारसंघाचेर आनी तो एका रात्री भितर राजिनामो ताणें दिल्ली वचून दिलो. ही मोठी खेदजनक गोश्ट. आनी तो राग, तो द्वेष किंवां तो जो मत्सर आसा आजून पर्यंत लोकांचे भितर कार्यकर्त्यां भितर आजुनूय उफाळेलो आसा. बरें, हें जालें शिरोडा मतदारसंघ आनी शिरोडकराचो एस्पेक्ट. न्हू तुमी एक स्टांच काँग्रेस सपोर्टर, तुमी सुभाष शिरोडकर वांगडा बरें काम केलां, खूब लागींच्या तुमी ताचे लॉयलिस्ट. आयज जेन्ना ते सायडीन आसा, BJP'न आसा आनी महादेव नायक हे सायडीन काँग्रेसी कडेन आसा, ह्या महादेव नायक ह्या कँडिडेटा कडेन तुमी कशें पळयता? शिरोडा मतदारसंघ हो काँग्रेसचो बालेकिल्लो. जवळ जवळ 6 फावटी हांगा काँग्रेस सीट निवडून आयिल्लो आसा. आनी ह्या खेपे इल्लो सुद्दां दुबाव ना की आमकां काँग्रेस सीट ही हांगा शिरोडा मतदारसंघांतल्यान विनेबिलिटी आमी घेतलेच, इल्लोय दुबाव ना. आमी दिल्लो कँडिडेट जेन्ना दिल्ली वचून राजिनामो दिता जाल्यार आमी ताका भायल्यान आयलो हें बी म्हणपाक शकना आमी, तशें आमी वॅलकम करपाक जाय. शेवटी तशें पळोवपाक गेल्यार मनोहरभाई पर्रीकर उत्तर प्रदेशांतल्यान निवडून आयलो, कळ्ळें. आनी बाकीचे आमदार आसा तुमगे पळयत जाल्यार मनोहर भाई रावताले खंय म्हापशां, ते पणजेच्यान निवडून येताले. पूण भायलो आनी भितरलो भितर कांय ना हांगा. हय हय. गांवकार ह्या कार्यक्रमांत आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो पल्स शिरोड्या मतदारसंघाचो. परत अशेंच मेळ एका वेगळ्या कार्यक्रमांत, तो पर्यंत पळयत रावात. आनी हां, वच्चा पयलीं सांगपाक एकूच सोदता की 23 एप्रिलाक आवर्जून भायर सरात आनी वोट करात, कित्याक हो उत्सव आसा तुमचो, आमचो आनी सगळ्यांचो. तर खंयच वचो नाकात, पळयत रावात, प्रुडंट आनी फॉलो करीत रावात.